दोन खांब ते कपिलेश्वरी रस्त्या मजगती जीवित आणि मालमत्तेक धोको निर्माण करपी काय धोक्याची झाडां बेंडपाचे काम पुराय जाला। कवळे पंचायतीन बेगोबेग कारवाई करून हाचेर दखल घेतली। दोन खांब्या रस्त्याचेर आसा। आज हांगसर खूब पयलींची झाडां आशिल्लीं, ती सगळी सामकी डेंजरस सिच्युएशन आशिल्ली। ग्रामसभेचो ठराव आशिल्लो की ती ट्रीम करची, मारची, आनी ह्या रस्त्याचेर खुबशी रहदारी आसा। दुर्बाट वचपी लोक, तशेंच नागेशी, पाटोड्या सगळ्या लोकांक ह्या सायडींतल्यान वचपाक लागता। आनी ही झाडां आतां पावस चड पडले कारणान बँड जाल्ल्या आनी खूब धोकादायक आशिल्ली। आज ती आमी घेवन मारपाक हाती घेतल्या कळ्ळें। आनी हे मारपाक आमकां आमच्या आमदारान सुनीलबाईन खूब सहकार केल्लें आसा। आनी हो आतां हो जो कितें आमी ग्रामसभेक लोकांची मागणी आसा ती आमी पूर्ण करता। लोकांक ह्या झाडां बद्दल सदांच टेन्शन आसता। हे लोकांक आनी एक थोडी कितें उरल्या बीन तेजेर कशें कितें जातलें ती डिसिजन? मागीर ती तेंचे आमी डेप्टी कलेक्टर आतां मारपाक आमी सगळो प्रोसिजर केल्लो आसा। हां, ती पंचायतींतल्यान डेप्टी कलेक्टरान दिल्लें आसा, डेंजरस म्हणून फॉरेस्टाकय दिल्लें आसा आनी तेणी आमकां परमिशन दिल्लें आसा ती मारपाक। हय। तशीच ती फुडली झाडां असोच प्रोसिजर करून हय। आमी मारतले। आज आनी ओनराचें आमकां सहकार्य लाभिल्ल्यान शिवाजी सावंत आमचो कळ्ळें न्ही। आज डेंजरस येयलें तें कट केलां। हय हय, डेंजरस तें गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।